So I think stores, when you walk in, it's an awesome feeling. I think it's very well done. I was sharing with Laura earlier, the selection is perfect. You've got a lot of good stuff there, a lot of choice. So the Gonzalez family, good job done. Tasteful. Tasteful. Like, everything is like from the decor, the way it's set up, every item and Laura's picked. It's like it's really exquisite and really, she's a really well planned retail, I feel. The buying experience over here is going to be very different. Everything is very tempting, very impeccably, selected pieces, well curated items. There's something to pamper every space. So I'd like to urge people to come down here and see the store and just get a feel of what it has to offer. नमस्कार, येवकार तुमकां हब एनकाउंटर कार्यावळीन. हालींच आमी पळयलें की किरण कांदोळकर जे कार्याध्यक्ष आशिल्ले वर्किंग प्रेसिडेंट गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे, तांणी TMC जॉयन केली. ताजे उपरांत आमी तांचे कडेन फक्त उलयले ते पत्रकार परिशदेक आनी ताजे उपरांत तांची मुलाखत घेवपाक तसो वेळ मेळूना. सो आज आमी खास करून तांकां मेळपा खातीर तांच्या घरा कडेन येयल्ले आसा थिवी कॉन्स्टिट्युएन्सीन. देव बरें करूं सर. एक म्हणजे ते दिसा आमी पळयलें, एक सुमार 11-12 सुमार तुमी प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आनी म्हटलें की आपूण गोवा फॉरवर्ड सोडटा आनी म्हटलें की आपूण इंडिपेंडंट चिंततलो म्हणून. 3 साटिनांक TMC म्हणजे 12, 1, 2, 3 हे 4 वरांनी जालें कितें? अशें 4 वरांनी कांय जायना. एक्चुली आसता पळय, कांय गोश्टी त्या वेळार करप आसता. कदाचित म्हणजे तकलेन पयलींसून TMC आसले आसतले आनी कांय दीस पयलीं म्हणजे हांव खरो म्हणशें जाल्यार प्रशांत किशोर जो आहा, जो देशांतलो नामवन पॉलिटिकल स्ट्रॅटेजीक मेकर, हांव खूब इम्प्रेस आहा तेका आदीसून, आतांसूनच म्हणून न्हू. कारण ताणें खुबशीं इलेक्शनांनी प्रायम मिनिस्टराचें इलेक्शन केल्लें आहा, ताणें सगळीं इलेक्शनां केल्लीं आहा अशीं जायतीं. आनी रिजल्ट जो आहा तेजो एक 90% सुमार रिजल्ट जो आहा हेजेर हांव खूब इम्प्रेस आसलो, तेच्या कामाचेर, तांचे स्ट्रॅटेजिकल हेजेर. सो कांय दीस पयलें चलताले विजयाचे वांगडा सुद्दां उलोवप जाल्लो, हांव एकदम इम्प्रेस आसलो, म्हणजे हांव खूश आसलो. पूण मागीर अचानक कितें तरी जालें आनी ते फाटीं सरप जालें. आनी तें पार्टीचें डिसिजन, पार्टीचो अध्यक्ष डिसिजन घेता तेजेर आमकांय ठाम रावचें पडटा. सो तेका लागून हांवें चिंतलें तेंच्या वांगडा वचप हें योग्य, कारण अशी एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा आनी असल्या मनशा वांगडा काम करपाची ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा तेन्ना हें डिसिजन थोडेशें जालें. तेन्ना एक्झॅक्टली कितें जालें? कोणाक खबर ना की बाबा TMCन तुमी जॉयन जावपाचे आशिल्ले, TMCक सपोर्ट करपाचे आशिल्ले, कितें जावपाचें आशिल्लें? ना, एक्झॅक्ट कितें जालें तें म्हाका तशें सारकें खबर ना. पूण तें तुमी पार्टी अध्यक्षाक विचारपाचें, कित्याक हांव तितून चड डिटेलान वचोंक ना. पूण कांय गोश्टी अश्यो जाल्यो की आसूं नाका आमी अशें एक जालें कितें एक ट्वीट थंयसान ना केल्ल्या कारणान. म्हणजे एक विजयान सांगलेलें तांकां एक सांजच्या टायमार तुमी ट्वीट करा की अशें कित्याचेर तरी ट्वीट करा अशें म्हणून सांगलेलें. तें ट्वीट तेंचे कडेन तेन्ना जालें ना, तें सकाळीं येयलें. ते सकाळीं येयल्ल्या कारणान खंय तरी एक विजयाची नाराजी जाली वो समथींग कितें तरी. पूण ह्या प्रश्नाचें उत्तर विजय बरें दिवंक शकता. पण तेन्ना तुमी सपोर्ट आशिल्ले की TMCन वचपाचें म्हणून? हय, अशें पार्टी मर्ज करपाची म्हणून? पार्टी मर्ज ना, आमी गोवा फॉरवर्ड रिजायन करपाची, गोवा फॉरवर्ड तशीच दवरपाची आमी सायड बाय सायड आनी अशें वेगळें वचप. TMCच्या सिंबॉलाचेर वचप अशें म्हणून सगळें ठरलेलें. विजयाचें उलोवप तुमी ओके आशिल्ले? हय, विजयानूच आमकां तो प्रस्ताव म्हणजे आमच्या मुखार आमचे बाकीचे आमदार वा बाकीचे जे आमचे कॅन्डिडेट म्हणून आसले तेंच्या मुखार दवरलेलो आनी सगळ्यांची सहमती आसली तितून. जेन्ना अध्यक्षाचीच जाली की आमी ना म्हणूंक ना, आमी कोणी विरोध करूंक ना थंय हितून. सो पूण ताका लागून तुमी बेजार आशिल्ले गोवा फॉरवर्डाचे? गोवा फॉरवर्ड सोडपाक कारण कितें? एक्चुली एलायन्साक लागून. एलायन्स आतां तेंची एलायन्स आयचे घडयेक एलायन्स तेंच्यांनी जाल्या म्हटल्यार, पूण एक कशें आसलें न्हय, हळडण्यान म्हणजे जितले जितले सीट आमी पळय म्हटलेले, जशे थिवी, फातोड्डा, मांद्र्या, मया, आल्दोना, हे फातोड्डा, थिवीनूय सांगता हांव, थिवी,
किंवा मांद्रे किंवा मया अशे ह्या सालिगांव ह्या मतदारसंघांनी काँग्रेसचे कसलेच काम नसले, कसलेच काम दिसनासले, तेंचे कितेंय आसूं असले, पण हळदणेन ते प्रामुख्यान काम करताले. हळदणेन तेंच्यांनी कोणाक कोणाक जॉयंट करून घेत रावताले नवीन नवीन मनशांक. हळदणेन पी चिदंबरमा सारकिल्लो टॉल लिडर तांचो भोंवपाक लागलो. सो म्हाका खंय तरी खटकलें तें, हे बाबा लास्ट टायमार मागीर कितें जातलें, आसूं तूं थिवे पुरती राव. कित्याक हांव जो गोवा फॉर्डाक जॉयंट जाल्लो, हांवें प्रत्यक्षान विजयाक सांगलेलें की थिवेन म्हाका थिवेच्या लोकांच्या शिवार म्हाका दुसऱ्याची कोणाची गरज ना. म्हणजे खंयची पार्टी आसूं कोण आसूं कितें, आमी कॅन गो फॉर इंडिपेंडंट ऑल्सो इन थिवीम. थिवेच्या लोकांची गरज आसा म्हाका. पूण आल्दोनाचे म्हजो जो विचार आसलो, कित्याक म्हजो गांव आल्दोना, म्हजें घर आल्दोना, म्हज्या आवय गेलें घर पोमोरफें, म्हज्या बायलेचें घर मयड्या, आनी आमचो बरो संबंद आहा. म्हजे सगळे संबंदी, फ्रेंड सर्कल आनी लोक जे आहा, ल्हानाचे व्हड जे जाल्ले लोक आहा, हे परिचयाचे लोक आसलेल्या कारणान हळदणकारांचो खूब फावटी म्हाका एक आग्रह आसलो पयलींसून, तूं हांगा यो. पूण तेन्ना BJP नासतना कांय गोश्टी हांव करूंक शकनासलो, कित्याक BJPचो थंय आमदार आसलो, ग्लॅन्टिकला हो आमदार आसलो. पूण ज्या टायमार हांवें BJP क्वीट केली तेन्ना हांव मुक्त जालो. आनी हो प्रस्ताव जेन्ना विजया कडसून म्हाका येयलो की तूं आमची पार्टी जॉयन जा, म्हजो हो प्रश्न पयलो आसलो की हळदणचें कितें, हळदणचें तूं घेवंक शकतलो. ताणें सांगलेलें हय. पूण मदीं तुवें खूब पयलें आसतलें काँग्रेसची जी एक एटिट्यूड आसलो, तांचो पी चिदंबरम आसलो लिडर, सांगतलो वी आर गोईंग टू फायट ऑल 40 कॉन्स्टिट्युएन्सी. खंय तरी एक इन्सल्ट फील्ड एलोंग विथ विजय आनी आमी सुद्दां आसले पळय, म्हणजे गोवा फॉर्वर्ड म्हणून, ते कचरो कशें करताले. तुम्ही तेन्ना सांगू ना गोवा फॉरवर्डाक की बाबा तुमी हे एलायन्साक वचनाका म्हणून हे पळयत जाल्यार, किंवा TMCच कडेन रावया आमी म्हणून? ना, हांवें पळय कांय डिसिजन आसता न्हू, ती अध्यक्षाची डिसिजन आसता. हांव सदांच चड उलोवंक वचना, चड उलोवप आसना. ताणें डिसिजन घेतलें की शेवटीचो पार्टीचो सर्वे सर्वा तो आहा, ताका कितें योग्य दिसता तें ताणें डिसिजन घेतलें न्हू. सो हांव तसलें एडवायस दिवपाक हांव चड वचना. पूण गोवा फॉरवर्ड सोडप ही एक तुमकां तेन्ना अशी मातशी धाकधूक जावना की आपूण ज्या पक्षान, भाजप सोडून ज्या पक्षान आयिल्लो आनी ज्या पक्षाक आपूण फुडें हें केलो आनी प्रॉमिनंट लिडर जाल्लो, तो अकस्मात सोडचें पडलें? केन्ना केन्ना राजकारणान पळय कांय गोश्टींची डिसिजनां घेवची पडटा. म्हाका आमच्या लोकांक सुद्दां सांगपाक म्हाका थोड्यो गजाली कठीणूय जाता, थोडे खूश आहा, थोडे म्हणटा बरें केलें तुवें सोडलें तें. कित्याक पयलीं एक्चुअली गोवा फॉर्वर्डूय जॉयन करतना म्हाका करनाका म्हणपी लोक आसले थिवेन. सो दोनूय सायडीक प्रतिक्रिया आहा. वायट हें दिसतात खंयच्याय एका गोश्टीक, पूण सांगलें न्हू, शेवटी हें राजकारणान योग्य वेळार योग्य डिसिजन आनी कांय घेवची पडटा. पूण तृणमूल ही नवो पक्ष, हांगा पळयलें जाल्यार तातूंत आजून मुळार रुजूना. ना खंय तरी रिस्क जाली आजून इलेक्शनाचो तो फिवर कांय येवंक ना. हांव तुका सांगता 15 डिसेंबर मेरेन राव, चित्र बदलपाचें आहा. आमी 15 नोव्हेंबराक आयकल्लें हें, ताणें सांगिल्लें 15 नोव्हेंबराक चित्र बदलपाचें. ना, हांव सांगता न्हू तुका 15 डिसेंबर मेरेन राव. कित्याक हांव आतां येयना फुडें आमी जे कांय गोश्टी करता तितूनसून आमकां जाणवता. पूण तृणमूल जरी नवो पक्ष आसलो न्हू, हांगासर आनीकूय नवे पक्ष येयल्ले आहा दिल्लीचे. पूण फाटलीं 6 वर्सां म्हणजे फाटलें इलेक्शनूय तेंच्यांनी कॉन्टेस्ट केला, लायक पक्ष लायक आम आदमी हांव म्हणटा. तेंचें कितें आहा, लो केन्ना शाप सोडूंक शकले ना. मिडियाच्या थ्रू कांय गोश्टी करतात ते आनी कितें करता, ग्रावंड वर्क तितलो व्हडलो हा दिसना. पूण हांगासर जे आहा TMC जी येयली ती एका धपक्यान झपकरून लोकांच्या लक्षान गेली. ती खंयचेय दिशेन वचो, ती कितेंय आसूं, पॉलिटिकल स्ट्रॅटेजी नोटीस जाले. दुसरें म्हटल्यार हांव जेन्ना पळयता देशान, जेन्ना आमी भारत देश म्हणून पळयता आनी आयची जी परिस्थिती आहा देशांतली, आयची म्हारगाय, आयची जे सगळें जे कितें हें जाल्लें आहा, एक सामान्य आमी पेट्रोल डिझल गॅस हे उलयता, पूण सामान्य जे एक आमी फाटले 4 वर्सांचोच एक रिकॉर्ड काडीत न्हू, सामान्य मनीस कितें आसता, एक आमी गोंयान जे बहुजन समाज आहा, बारीक समाजाचे, जेचो भुरगो जस्ट 18 वर्सांचो जाता आनी शिकपाक वयता, वो खंयतरी भायर वयता आनी 18 एबाव आसता, तेजी आपल्या बापाय कडेन एक अपेक्षा आसता की गोंयान सगळ्यां कडेन बायकी आहा, की आपल्याक एक बापायन बायक घेवन दिवची आनी आवय बापायकूच घेवची पडटा ती, कित्याक भुरगो शिकता. सो सामान्य मनशाक ही बायक गेले 4 वर्सां पयलीं एक 50-55 हजारांक मेळटाली आनी बापूय खंयसून तरी रीण काडून करून ते एफोर्ड करून भुरग्याक एक खोशी करपाक लागून दितालो. आयचे फॅमिलीज मातश्यो वेगळे तरेन जाल्ले आहा. सो आयच्या टायमार तीच बायक घेवंक वयतले लाखां वयर जाय.
म्हणजे ही म्हारगाई ही फक्त अशीच वाडोवंक ना. शिमीट जी 150 रुपया 135 रुपया आसली ते 400 क्रॉस जाल्या. म्हणून TMC जॉईन ना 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 एक सांगता हांव, म्हणजे आयच्या टायमार देशाची स्थिती सारकी ना. देश चलयणाऱ्यांची कितें मनशां आहा ते कांय सजमाना. बरें कित्याक लागून हें कितें सगळें वाडलां हें कोण एक्सप्लेन करिना. बाकीच्यो गोश्टी सगळ्यो म्हणटा वॅक्सीन फ्री दिले म्हणून कितें इतली म्हारगाय वाडोवंक शकना. 500 600 700 रुपयाचे वॅक्सीन आमी घेतले आसले सगळे, पूण हें नाका शेवट जाल्लो आहा. पण असल्या टायमार हांकां जर लिटरली भारतीय जनता पार्टीक सेंट्रलाक लिटरली जर फायट कोणी केल्या जाल्यार राहुल गांधी खाली ट्वीट करता. म्हणजे एक तोय म्हणटा आपण देशातलो लिडर, तो स्वताक मानता वो ते कितें आसूं. अरविंद केजरीवाल हांगा येता BJPच्या विरोधान उलयना, पूण हांगासर तो हें फुकट दिवपाचें तें फुकट दिवपाचें फकाणां चल्लेलीं आहा. पूण TMCची लिडर जी ममता बॅनर्जी आहा हिणेन फाटल्या इलेक्शनाक आमी पळयल्लें आहा बेंगालच्या की लिटरली प्रत्यक्षान तेणीन BJP कडेन आनी BJPच्या लिडरां कडेन फायट केल्ल्या. 100राहून सुबेस नरेंद्र मोदीन थंयसर रॅली केली. अश्यो कितल्योश्योच अमित शहान रॅली केल्यो, पूण ती तांकां ना धसता ना हें जाता तेणीन फूल स्विंग आपलो सरकार. आमी किरण कांदोळकराची इंटरव्यू घेतिल्ली तुमच्याच घरान जे दिसा तुमी गोवा फॉरवर्ड BJP सोडले तेन्ना तुमी सांगिल्लें आपूण केंद्र सरकाराचेर रागार ना, फक्त स्टेट गव्हर्नमेंट आमी स्टेटीन जेंचे आसा ते रागार. ना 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 पूण आतां कशें जालां, आतां जाल्यार तुमी केंद्र सरकाराचेर रागार जावप म्हणजे जी स्थिती आतां ह्या दिसांनी ओडावली न्हू. पेट्रोल 60-65 रुपया वरसून 100 क्रॉस जाले. डिझल अशेंच जालें. गॅस सिलिंडर घरकार 800 रुपया दर दवरून वयता बायले कडेन. आगो म्हणटा सिलिंडर येतलो मागीर तो घ्या, दारान सिलिंडर येता. जाल्यार अचानक ते बायलेक कळटा ती 800 रुपया घेवन वयता आनी अचानक ते बायलेक कळटा अरे 850 रुपया जालो. म्हयन्या भितर 850 रुपया जालो. ह्यो सगळ्यो ज्यो स्थिती आहा न्हू म्हारगायेचेर नियंत्रण, लोक जगतले कशे. आनी कोवीड टायमान पॅन्डेमिकान लोक भरपूर त्रासान पडलेले आहा. बरें हांव केंद्र सरकाराचेर नाराज ना म्हणटालो, पूण ज्या टायमार हे बेंगालाक इलेक्शन जालें पळय हांव नरेंद्र मोदी खूब मानतालो, पूण बेंगालाक जेन्ना इलेक्शन जालें आनी अशेंच सजमोय आमी सेकेंड वेव नित्ती चालू जाल्ली गोंयानूय ती जाली. आनी नरेंद्र मोदी आमचो प्रायम मिनिस्टर आमचो आदर्श आसता. प्रायम मिनिस्टर तेणीन सांगलें आमकां थाली वाजय, आमी थाली वाजयली. दिवे पेटय, आमी दिवे पेटयले. जे जे तेणीन कोविडाक लागून कर म्हणटा ते आमी केलें. आमकां दिसलें तो सांगता तें सगळें सारकें. सो असल्या टायमार नरेंद्र मोदी असलो टॉल लिडर, एक बरो लिडर जेंकां आमी आदर्श मानता सगळे मानता, तो लाखांनी लोकांची थंय सभा घेता, रॅली करता, जाल्यार हितून खंय तरी आमकां दिसलें हो लोकांक मरणाच्या हितून धुकलता गो. ममता बॅनर्जीनूय केल्ली रे. ममता बॅनर्जी हांव सांगता कित्याक हांव नरेंद्र मोदीचें उलयतां, कित्याक आमी नरेंद्र मोदीक मानताले. आमी ममता बॅनर्जी तेन्ना आमची लिडर न्हू, म्हणजे देशाचो प्रायम लिडर आसा तिने त्या टायमार तशेंच केल्लें. हांव कितें म्हणटा सगळ्यांनी केल्लें तेन्ना, पूण नरेंद्र मोदी असले हांवें तुका सांगलें ना केंद्र सरकाराची अपेक्षा भंग जाली म्हणटा तुमी. अपेक्षा भंग जाली म्हणजे नरेंद्र मोदीन तरी तशें करपाक जायना. कित्याक तो देशाचो प्रायम मिनिस्टर, तो एक आदर्श. सांगलें न्हू ममता बॅनर्जीन आमकां थाळी वाजोवंक लागनासली, दिवे पेटोवंक लागनासले, आमकां प्रायम मिनिस्टरान सांगलेलें न्हू. आतां तूं ममता बॅनर्जी प्रायम मिनिस्टर म्हणून पळयता फुडल्या हातून? ना त्यो गजाली मागीर. सद्या आमकां गोंयचें इलेक्शन ओके, गोंयच्या इलेक्शनात बद्दल थिवे आनी हळदण्या दोनूय सिटां TMCचेर तुमी लडटले, म्हणजे कांदोळकर लडटले. मिसेस थिवे रावतली, हळदण्या तुमी रावतली. आमी पळयलें कांय जाण हळदण्याचे तुमचे बरोबर गेल्ले, नंतर तांणी प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आनी सांगलें की ना आमकां किरणान सांगलेलें थंय फक्त एक फंक्शन आसा इंटरनॅशनल सेंटरान यो. आमी थंय गेले पळय जाल्यार आमच्या हातान झेंडे दिले आनी आमकां थंय भितर घेतले. म्हणून पॉलिटिक्सान केन्ना केन्ना हांव तेजेर कॉमेंट करूंक वचना. तो भुरगो आमचोच मित्र, तो तेजे मे बी आनीक कितें आसूंक शकता वेगळे तरेन, कित्याक दिसांनी जॉब काडलेले आहा, आनीक कितें काडलेलें आहा. म्हजे कडेन घेवन येयल्लो तो, आपणेन बायलेचे जॉब एप्लाय केला म्हणून पयलीं येयल्लो. सो हळदणचे हांव हळदण्यान घुसपाक खरें म्हणचे राजकारण जालां तें सुभाष राऊतचो तो म्हटला पळय, तो हाका सरपंच ग्लॅन जावंक दिनासलो म्हणून हे सगळे पंचायतीच्यो घडामोडी घडलेल्यो तेन्ना. कित्याक ग्लॅनाचें म्हणणें आसलें तो फाटले फावटी आमच्या वांगडा इन सेन्स तेज्या वांगडा नासलो. हय, सो थंयसुनूच म्हजी हळदण्या एंट्री जाल्ली. हांव सुभाष राऊताचो आभारी आहा, देव बरें करूं म्हणटा हांव ताका. कित्याक तेणीन सरपंच पद जेन्ना स्विकारलें आनी म्हाका हळदण्या तेंच्यांनी आफोवणें धाडलें, तेंच्यांनी स्वता धाडलें. हांव पंचायतीन गेलो आनी थंयसून हांवें डिक्लेअर केलें की बाबा हांव हळदण्या कॉन्टेस्ट करतलो. हेका लागून हांव सुभाष राऊताचो खूब आभारी. लोक सोडून आयले परत आतां TMC हें करता. ना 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 म्हजें आयक सांगता. TMC जॉयंट तुवें म्हाका सांगलें 2-3 वरां तूं कितें करतलो. जाल्यार ऑलरेडी हांव म्हजे कार्यकर्ते
जेंकां हांवें सांगलेलें हांवें खऱ्यांनी कोणाक सांगूंक नासलें ही गोश्ट खरी आहा. एका ना सांगपाचें कारणय एक वेगळें आहा, कित्याक म्हाका ते हें करपाक नाका आसलें, कांय गोश्टी डिक्लेअर करपाक नाका आसल्यो, त्यो ऑन द स्पॉट कळटा त्यो बऱ्यो आसता. ताका मातशी हेंय येता, कलरूय बरो येता, ग्लॅमर बरो येता. सो थंयसर कमीत कमी एक हांव पावला सादारणसो 1:30 सुमार गोवा इंटरनॅशनल सेंटरान. ते जेवणाचो कार्यक्रम आसलो. हांवें थंय सगळे जे आमचे पंच थिवेचे आनी आल्दोनचे पंचांकूच आमी आपयल्ले खास करून. तांकां सगळ्यांक आमी जेवता आमी एक्सप्लेन केलां की अशें डिसिजन आहा. तरी आसतना तूं सुभाष राव थंय बसलो, तेणेन म्हाका तेन्ना सांगूं येतालें न्हू की बाबा आपूण विचार करता, टीएमसी नाका. हय, तेजो कितें हो वैयक्तीक आहा, वैयक्तीक कारण आहा. तेजें कारण सांगलें न्हू हांवें, जॉब आनी बाकीच्यो गोश्टी आहा आनी खुबशे लोक जॉबाक लागून, आनी ताणें आपले बायलेचे जॉबाचे एप्लाय केल्ले आहा. आतां आमी पळयलें की गोवा फॉरवर्ड आनी काँग्रेस एकामेका बरोबर गेल्ली आसा. टीएमसी तुमकां दिसता की ताणेंय बी त्या एलायन्साचे पार्ट जावचो आनी एक युनायटेड ओपोजिशन जावन? हांव हें एक्चुली सदांच उलयतालो की BJPक जर हारयतले जाल्यार सगळे एक येवपाक जाय. हें आमचें पयलींसून उलोवप आहा, म्हजेंय उलोवप आहा, विजय बाबाचेंय उलोवप आहा, आनी हें उलोवप सारकें आहा. पूण सद्या हें जें तुमी उलयतात न्हू, तूं म्हाका वैयक्तीक जर म्हजें मत विचारशी जाल्यार म्हणटलो हय, आमी सगळ्यांनी एक येवपाक जाय. ह्या भस्मासूर सारकिल्ल्या भारतीय जनता पार्टी सरकाराक घरा धाडपाक आमकां एक येवपाक जाय. पूण सर्टन डिसिजनां जी आसतली पार्टीच्या, आयज TMCन हांव कांय पोस्ट होल्ड करिना अजून मेरेन. हांव जस्ट जॉयन जाला, जस्ट म्हणजे, आनी हांव म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचेर सद्या तरी म्हजें लक्ष आहा, बाकी आजूबाजूचेर अशें लक्ष आहा. सो हांव ते आतां हांव डिसिजन तुका तें सांगूंक शकना. ते पार्टीचे कोण, तुमी मुख्यमंत्री पदाचे बी दावेदार आसा? ना ना ना, हांवें हें पयलींसून सांगलेलें आहा, अशें कांयच ना. मुख्यमंत्री पदाचो दावेदार पळय, मुख्यमंत्री हो तूं स्वता आपूण दावेदार आसलो म्हणून तो जावंक शकना. लोकांनी एक्सेप्टन्स दिवपाक जाय. लोकांनी तुमकां दिसता की टीएमसीन प्रोजेक्ट करचो म्हणून आपल्याक? ना, अशी म्हजी अपेक्षा कांय ना. जें कितें पार्टी काम दितली, जें कितें पार्टी सांगतली तें हांव करतलो. पूण तुमकां एक वेगळेच तरेचें हें जालां. तुमी एक BJPन आशिल्ले, BJP MLA आशिल्ले, आतां TMC. हरशीं TMC आनी BJP एकमेकाक दोळ्यांक दोळे सुद्दां लावन पळयना. कित्याक लागून पळयना? आतां पळयना, पूण हेज्या पयलीं 1999 वाजपेयी सरकाराच्या भितर ममता बॅनर्जी मंत्री आसली. तेन्ना ती बरी उपकारतली. सादारणशी 2002-2004 परतून वाजपेयी सरकार जाल्लें, तेन्नाय ती मंत्री आसली. ती NDAन आसली, तेन्ना ती बरी. एक तुका सांगता हांव, BJPची एक मेंटलिटी कितें आहा जाणा, BJPची मेंटलिटी ही आहा की जो मेरेन तेंच्या वांगडा आहा पळय ते मेरेन बरो, आनी ज्या दिसा तेंकां ना, तेंच्या वांगडा ना न्हू, तो मनीस त्या मनशाक ते कितें करून घालीत ते सांगूं नजो. ही तेंची मेंटलिटी आहा. सो ते अशें TMC इज युअर लास्ट स्टॉप नाव अशें धरचें पडटलें न्हू. कित्याक हांव विचारिल्लें नो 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 हांव तशेंच सांगलेलें बरें आहा. हांव एक सांगता तुका, हांव TMC ओके, हांव अजून मेरेन ममता बॅनर्जीकूय मेळोंक ना. ममता बॅनर्जीक हांव मेवळां ज्या दिसा विजय सरदेसाय आमी सगळे तिका मेळपाक गेल्ले गोवा इंटरनॅशनल सेंटरान पळय, तेन्ना जस्ट हांव मेवळां, हॅलो केला, विजय उलयला तिच्या वांगडा, म्हणजे जस्ट एक फॉर्मल टॉक जाला. हांवें फक्त हात जोडले, इतलोच मेरेन. आयज मेरेन हांव ममता बॅनर्जीक परतून मेवळ्ळो ना. हांव हें सांगता तुका, हांवें सांगलें न्हू, हांव जो इम्प्रेस आहा प्रशांत किशोराक आहा. प्रशांत किशोराच्या वांगडा काम करपाची म्हाका इच्छा आसली. हांव त्याच पसत तेंच्या वांगडा एक. तुमी आयपॅका लागून ते TMCन गेले आसा अशें म्हणूं येता. जाल्यार आयपॅकान जर डिसायड केलें TMC आमचो क्लायंट न्ही, काँग्रेस जाल्यार? ना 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 ना, तशें जावचें ना. ती सर्टन आमी उलोवन घेतलेलें आहा न्हू. सद्या तरी आनीक ते जावंक शकना काँग्रेस आनी आतां न्ही, पूण फ्युचरान जाल्यार मागीर तुमी बेजार म्हाका हांगा हाडून सोडलो आनी तुमी दुसरे गेले म्हणून. पळय, तो तेंचो एक बिझनस. सद्या ते TMC पसत काम करता. आनी सांगलें TMC हांव एकदम ऑपोजूय करिना तेका, कित्याक ती लिटरली फायट करपी न्हू. ममता बॅनर्जी लिटरली फायटर लेडी. तेणीन जायत्यो अश्यो गोश्टी केल्ल्यो आहा की लोकां पसत झगडलेली आहा. आनी खऱ्यांनी ते एक लोकूय जाणा तिच्या बद्दल. मागीर कोण कितें उलयता, ऑपोजिशनाचें तें कामूच आसता न्हू. तुमकां एक सांगता हांव, जे मेरेन किरण कांदोळकर BJPन आमदार आसलो आनी 2020 मेरेन किरण कांदोळकर BJP वांगडा बेस बरो आसलो. सो आतां बॅक टू हे की डिसेंबराच्या 15 तारखेक पासून वेगळ्यो घडामोडी जावपाच्यो आसा. अशें कितें जावपाचें आसा? चल्लेलें आहा. म्हणजे जायते लोक संपर्कान जे आहा हे जॉयनींग चालू जावपाचें आहा. जायते लोकांनी आमदार आसा सद्याचे 1-2 आमदार आसा, डिफेक्टेड न्हय, अशे आमदार आसा. नॉर्मल भाजपावाले आमदार आसा. तो जावपाचे आहा. कांय गोश्टी घडटल्यो.
काँग्रेसीनसूनय लोक येवपाचे आहा, कित्याक काँग्रेसीन कितें केलां, आपल्या पांयार कुराड मारलेली आहा. एक कॉन्स्टिट्युएन्सीन तेंच्यांनी 4 जाणांक एश्युरन्स दिवन दवरलेले आहा. 4 जाणांक तिकेट दिवंक शकना. सो अशे लोक आहा, उरलेल्या 3 जाणां मदीं चॉयस करपाक आमकां मेळटा. आनी आमच्यो सर्वे चालू आहा. आमचे म्हणजे कशें आहा, आयपॅकाची जी स्ट्रॅटेजी आहा ही टोटली डिपेंड ऑन डेटा, सर्वे, बाकीच्यो गोश्टी ज्यो आहा. अशेंच न्हू की कोण तरी 2 जाण सांगता म्हणून ताका दिवप, तो एक 100 लोक घेवन दाखयता म्हणून तें हें करप, अशें ना. लोकां कडेन भोंवत आहा. आमची टीम जी आहा, आयपॅकाची जी टीम आहा, ही लोकां मेरेन वचत आहा, लोकांक विचारत आहा कशें कितें हें तें, आनी लोकांच्या फिडबॅकाच्या आदाराचेर कॅन्डिडेट सिलेक्शन वा बाकीच्यो गोश्टीच्यो सिलेक्शन इन फ्युचर जे आमचे मॅनिफेस्टो आसतलो, कांय गोश्टी आसतल्यो, टोटल लोकांच्या हेजेर डिपेंड आसतले. आतां आयपॅक सर्वेन थिवी कितें म्हणटा, किरण कांदोळकराची 100%. कविता कांदोळकर थिवी सद्या आमी सद्या 60-40 आहा. आमी 60 आहात, ते 40 आहात. आनी अर्डणांनी बरें पोजिशन आहा, येता शुअर येता. तुमी टीएमसी जॉयन जावपाक गरज नाशिल्ली. टीएमसी जॉयन जावपाक इंडिपेंडंट सुद्दां येता म्हणून सर्वे सांगता. हे फावटी इंडिपेंडंट जिखचे ना. हे फावटी इंडिपेंडंट जिखचे ना, कित्याक लोकांक जो फाटले विधानसभेचो एक वायट अनुभव जो येयल्लो आहा की मॅन्डेट एकी कडेन गावल्ली, जाली दुसरे कडेन, हांव ते सगळ्याचेर वचना. परतून काँग्रेसी सारकिल्ले पार्ट्यांसून ते बी मायनॉरिटीजाचे मनीस फुटोवन, आनी ते बी असल्या टायमार तांचो बिशोप, म्हणजे कॅथलीक बिशोप जेन्ना CAच्या अगेन्स्ट उलयतालो गोंयान, आनी त्याच टायमार कॅथलीक आमदार काँग्रेसीनसून वचून BJPक जॉयन जाले. सो अशें जाल्लें आहा की लोक काँग्रेसीकूय विटलेले आहा सद्या. इवन मायनॉरिटीज पीपल काँग्रेसीकूय विटलेले आहा. हांव तुका खूब गजाली म्हाका बसून ज्यो थिवेन खास करून म्हाका पळय डिस्कस केल्या आनी कांय सांगलां. सो थिवेचे लोक सद्या हिंदू तशे क्रिस्तांव TMC वांगडा गेला म्हणून खूश आहा. म्हणजे हे बरें डिसिजन. हय, म्हणजे ते विजयाक लागून बी अशें न्हू आहा, पण तांकां काँग्रेसीचेर विश्वास ना. काँग्रेसीचेर विश्वास ना. फाल्यां जिखून येवन म्हणटा ते परतून तेच कित्याक करचे ना. सो आतां तुमी तेन्ना म्हटिल्ले ते दुर्गा कलकत्ताच्यान हांगा हाडली, आतां ते एक्चुअली नॅरेशन जालें ना. एक्चुअली तेदूच सांगलां न्हू हांवें. दुर्गा आनी शांतादुर्गा न्हू फरक हांव सजमाना. एकूच सती मातेची ती रुपां. हे जे BJP वाल्यांनी ते केलां पळय, ते आपल्या हेका लागून, फायद्याक लागून ते म्हणटा. तुमी ममता बॅनर्जीक दुर्गा म्हटली. हे तूं व्हिडिओ काडून पळय न्हू. तुज्या असल्या पत्रकारान म्हाका हें विचारप म्हणजे चुकीचें रुपेश. तुमी म्हटिल्ले ते सेंटेन्स अजून म्हाका पाठ आसा की तुमी सांगिल्लें की दुर्गा जेन्ना बंगालच्यान हांगा आयली तेन्ना शांत जाली. आमकां म्हणपाक लागले, तुमी सांगलें की आतां वेळ आयिल्लो आसा की बंगालचे दुर्गेक हांगा हाडून गोंयांत हाडपाक जाय. कितें सांगलेलें हें जाय जाल्यार आमी रिप्लेय करूं शकता. हो भारतीय जनता पार्टीचो सरकार जो आहा हो भस्मासूर सरकार जाल्लो आहा. हेका जर धाडपाक जाय घरा, वो कितें करपाक जाय, म्हणजे आमी पॉलिटिकली लँग्वेज आतां ती अशी म्हणचेच पडटा, उलोवचें पडटा की आमची जी शांतादुर्गा ही शांत आहा, हांगासर येवन शांत जाल्ली आहा. आमकां बंगालची दुर्गा हाडची पडटली. एक्चुअली कशें हाडा, शांतादुर्गा आनी दुर्गा हांव परतून एकदां सांगता, हितून कांयच फरक ना. जर टायमींग मातसो रॉंग जालो तेन्ना. टायमींग रॉंग अशें न्हू. BJP वाल्यांनी कितें केलें, हांवें ममता बॅनर्जीक दुर्गा म्हटलें, वीच इज नॉट ट्रू. ममता बॅनर्जीक दुर्गा म्हणपी अटल बिहारी वाजपेयी, कळ्ळें न्हू, ऑन रिकॉर्ड आहा. सॉरी, ममता बॅनर्जीक न्हू, सॉरी, इंदिरा गांधीक दुर्गा म्हणपी अटल बिहारी वाजपेयी. BJP वाल्यांनी कितलेशेच जाणांनी म्हटलें, तेंच्या खासदारान एका म्हटलेलें आहा, मोदी श्री राम म्हटलेलो आहा. सो हांवें ममता बॅनर्जीक दुर्गा म्हणूंक ना, हांवें बंगालाची दुर्गा. आतां बंगालाची दुर्गा, बंगालान तुका खबर आहा सती मातेची शक्तीपीठा जी आहा, शक्तीपीठ इन सेन्स दुर्गा टेम्पल, तिका मागीर नांवां वेगळीं वेगळीं, खंयसर कामाख्या देवी आसतली, खंयसर मिनाक्षी देवी आसतली, अशी नांवां वेगळीं वेगळीं आहा, पूण आमी तिका दुर्गाच म्हणून पळयता. वेस्ट बेंगालान 15 देवळां आहा. वन ऑफ द मोस्ट फेमस देवूळ थंयसरलें काली माता. तुमचें कितें म्हणणें आशिल्लें तें सांगा. आमचें कितें म्हणणें आसलें म्हणजे ते दिसा जेन्ना तुमी सांगलें ते दिसा कितें सजमोंक शकता. ना, आमी समजा तुमी सांगा म्हणून आमकां कळटलें. तशेंच ते म्हणजे आमची जी काली माता जी आहा न्हू, जे दुर्गा जी आमी म्हणटा, तिका वेगळ्या वेगळ्या नांवांनी, ही बेंगाल हितून आहा, कोलकत्तान आहा. हांव स्वता देवळाक विजीट करून येयला. तें जाल्लें आसा. हय, आमकां तिजे असले रूप घेवपी हांगासर लोक जाय न्हू. आमची देवी आहा ही शांत, एग्रेसिव्ह हांगा जावपाक लोक. बंगाल म्हणजे भस्मासूर जाल्लो आहा सरकार. भस्मासुराक जर कोणी मारलेलो आहा, दुर्गेन मारलेलो आहा.
सो एग्रेसिव्ह पॉलिटिक्स हांगा जाय. आरती करता जाणां आरती आमची आरती दुर्गेची आरती कितें आहा दुर्गे दुर्गट बारी तुझं विण संवसारी अनाथनाचे अंबे करुणा विस्तारी वारी वारी जन्म मरणाचे आरी. ही जर फाल्यां बीजेपी सांगता म्हणून आमकां ही आरतीच काडून उडोवची पडली. तुम्ही कितें म्हटलें हांव कितें म्हणटा बीजेपी कितें म्हटलें तें आमी बीजेपीनूच केलें न्हू कितें म्हटलें तें बीजेपीन केलें. हांवें म्हटलेलें पळय कशें आसता एकदां राजकारणान हांगरसून थंय कितें कांय गोश्टी उलोवच्यो पडटा हिंट दिवचो पडटा. आतां हांव म्हणटा फाटल्या दिसांनी हांव भुरग्यांक सजमायतालो अरे बाबा तुमी नरकासूर कित्याक उलपयता खबर आहा तुमकां. नरकासुरान 16,100 बायलांची बंदखणीन घातलेली पळय ती कृष्णान सुटका केल्ली तेंची. कृष्णान वध केल्लो तेंचो कित्याक तो लोकांचेर अत्याचार करतालो बाकीच्यो गोश्टी करतालो आनी त्या बायलां वांगडा मागीर ते बायलांनी विचारलें कृष्णाक बाबा देवा तुवें आमकां सोडयलें पण आमची स्थिती सीते माते भशेन जावची ना कित्याक लोक आमकां समाजान कशें जगोंक दितले. सो कृष्णान सांगलें आपूण सगळ्यांचो तुमचो आपूण सगळ्या वांगडा लग्न जाता तुमी आयजसून कृष्णाच्यो बायल्यो. आमी एकदां कृष्णाक वांकडे नदर अरे कृष्णाच्यो 16,108 बायलो कृष्णाक खऱ्यो 8 बायलो. पण हांव त्याच वेळार उलयतानाय भाशणांनी म्हाज्या म्हटलां ज्या फंक्शनाक हांव गेल्लो आहा म्हणजे ते मे बी इट इज नॉट रिकॉर्डेड पण हांवें म्हटलेलें हांवें हळडण्यान म्हटलेलें आहा थिवेन म्हटलेलें आहा की आयज हांव तुमकां सगळ्यांक म्हटलें कृष्णाचें रूप घेवचें पडटलें ह्या नरकासूर सारकिल्ल्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक घरा धाडपाक. आतां जळ्यात पुटलो म्हटलें कित्याक सामान्य भुरग्यांक हांव सामान्य कार्यकर्त्यांक सामान्य लोकांक हांव कृष्ण म्हणटा. म्हणजे एग्जाम्पलाक हें जालो घोळ जालो मातसो म्हणजे मिसअंडरस्टँडींग जालें. एनीवे देव बरें करूं. परत मेळटलें तुमकां जशें इलेक्शन लागीं आनी एज यू सेड TMCचेरूच हे इलेक्शन. या शुअर फायनल 2 फुलाचो काळ गोंयची नवी सकाळ. देव बरें करूं. तुमी पळयताले किरण कांदोळकर ते म्हणटा की फुडले निवडणूक येतली निवडणूक TMCच्या टिकेटीचेर थिवेच्यान तांची घरकान्न आनी हळडणेच्यान ते लडटले. ते म्हणटा की आपणाक पयलीं पासूनच दिसतालें की खंय तरी असो पक्षा कडेन आपूण वचचो जाका जो BJPक टक्कर दितलो. काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड पक्षाच्या मदीं युती मदीं हळडणा सीट जेन्ना अनसर्टन आयलें तेन्ना आपणें डिसायड केलें की आपूण सर्टनिटी खंय आसा थंय वचचो म्हणून ते TMC कडेन गेल्ले आसात. तुमी पळयतात हब एनकावंटर ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goanewshub.com. Channel partners RDX Goa, production partners are goaviolin.com. Keep watching. So I think so when you walk in, it's an awesome feeling. I think it's very well done. I was sharing with Laura earlier. The selection is perfect. You've got a lot of good stuff there, a lot of choice. So the Gonzalez family, good job done. Tasteful. Tasteful. Like, everything is like from the decor, the way it's set up, every item and Laura picked. It's like it's really exquisite and very. She's really well aligned to retail and the buying experience over here is going to be very different. Everything is very tempting, very impeccably selected pieces, well curated items. There's something to pamper every space. So I'd like to urge people to come down here and see the store and just get a feel of what it has to offer.